नमस्कार. फाल्यांच्यान म्हणजेच 21 एप्रिल 2026च्यान श्रीदेवी लहराईची जत्रा उत्सव स्टार्ट. सगळ्यांक श्रीदेवी लहराईचे जत्रेच्या निमित्तान खूप खूप शुभेच्छा. व्हिडिओ करपाचो मकसद एकूच आसा आनी उद्देश एकूच आसा. एकूच सांगपाक सोदता ह्या व्हिडिओच्या मार्फत की जे लोक देवळाच्या प्रांगणान वयतात, श्रीदेवी लहराईच्या प्रांगणान फाल्यांच्यान वयतले, तेंच्यांनी एकूच गजाल करपाक जाय. थंय फक्त देवाचो आशिर्वाद घेवपाक वचपाक जाय आनी खंयचीच गजाल करपाक वचपाक जायना. कारण एकूच तुमकां सांगता हांव बिचोलच्या भुरग्यांक गावल्लो. ही गजाल कितली खोटी आसा कितली खरी आसा म्हाका खबर ना. सो एक बिचोलचो ग्रूप आसा भुरग्यांचो. सहज तेंच्या वांगडा उलयता म्हटलें हांवें तांकां की अरे तुमी फाटल्या फावटी दिसूंक ना मरे म्हाका म्हणून. तेंच्यांनी कितें म्हटलें खबर, आमचो ग्रूप नासलो मरे म्हणून. हांवें म्हटलें ग्रूप कित्याक जाय, तुमी एकटो येवपाक शकता मरे. अरे ग्रूप आसल्यार मजा येता म्हणून. हांवें म्हटलें कसली मजा रे, मजा करपाक कित्याक येवपाक जाय, देवाचो आशिर्वाद घेवपाक जाय न्हू रे. ना तुका खबर ना, गर्देन मरे चेडवांक आपटोंक मेळटा, धुकलूंक मेळटात. चेडवांक विविध कितें कितें म्हाका सांगलें. म्हाका असो राग येयलो. हांवें मनान दिसलें जर हे म्हाका भुरगे गावल्ले न्हू ते करताना समज थंय थापटोवपाचो म्हणून तांकां. जर असल्या विचाराचेर तुमी आसात जाल्यार एकूच सांगपाक सोदता, प्लीज प्लीज देवळाच्या प्रांगणान येवं नाका. कारण तुमकां देवी उगी रावची ना. देवीच न्ही तर थंय तुमकां कोणूय जर भक्त गावलो असले गजाली करताना जाल्यार तुमकां थंयसर थापटायतलो. पुलिसां कडेन व्हरोन दिवचो ना. सो इतलेंच सांगपाक सोदता, बरे नजरेन, बरे वायब्सान, बरे फिलिंग्सेन थंयसर येया. कारण त्या जाग्याचेर विविध स्टेटीनसून विविध जाग्या वयल्यान लोक आशिर्वाद घेवपाक येता. फक्त आशिर्वाद आनी आशिर्वाद देवाचो घेवपाक थंयसर येया रे बाबांनो. असली छपरीगिरी करपाक तुमी थंय येवं नाकात. इतलेंच म्हाका सांगपाक जाय. ह्या व्हिडिओच्या मार्फत म्हाका तुमकां इतलेंच सांगपाक जाय सगळ्यांक की म्हाका कोणाचें मन दुखोवपाचें ना किंवा कोणा वांगडा आर्ग्युमेंट करपाचें ना. फक्त इतलेंच सांगपाक जाय की देवळाच्या एरियेन फक्त आनी फक्त देवाचे ब्लेसिंग्स घेवपाक येया, देवाक पांयां पडपाक येया आनी आपल्या घरा चला. छपरीगिरी करपाक येवं नाका, नाकाल्ली कामां थंय करपाक येवं नाकात. कारण ती जागा आनी फक्त देवीचो आशिर्वाद घेवपा खातीर आसा. देव बरें करूं.